Kadaba Rukaran Tarakanamana Kataparakala Shikari Gari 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 Bari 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 Ba Shikari Kari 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 Bari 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 Papa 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 Mama Mama Rika Papa Papa Shikari Kari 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 Bari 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 Ba Bari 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 Katamara Katapari Kara Bara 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 Shiba Baba Baba Bara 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 Katamara Katapari Kara Bashikata Bara Katamari Bari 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 Katamasha Bara Bara Shala Ora ba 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 o shara ra shi ra ba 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 ikara ba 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 re shala la la ora ba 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 yara ma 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 kara ba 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 re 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 shala la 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 ora ba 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 ikara ba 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 re shala la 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 shara ba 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 re shara ma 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 re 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 Shira bara shala ba la ba ba la ba la ba la shikara ba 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 yara ma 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 re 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 shala la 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 ora ba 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 o shara ra shala la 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 Mushikata mari kara bara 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 ora bara ba bara kata mari kata mari kata bari la la mushikata la mari kata mari kata mari kara bara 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 yara bara ma mushikata bari ma bari re bari re shala la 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 bara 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 kata mari kata ba kata ba o shara ra ra shiyara pa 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 ba pa ba pa ba pa re pa re pa re pa shala pa pa ma pa ma pa ma pa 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 shala la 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 pa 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 shikara pa ma pa ba pa ba pa ba pa ba pa la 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 bari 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 kata mari kata bari shala riba la ba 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 shala bara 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 kara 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 bara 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 pa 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 ba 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 re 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 shala la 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 Shiba shiyara pa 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 ba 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 re shala la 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 bara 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 shiyara ma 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 Bara re shala la la ora ba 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 re shama ma ma re shala la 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 re Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Shikara bara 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 bara. shala la Shibari bara la la tamara kata kara kara bara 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 bara. la Shikale kare bare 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 ba bare ba kata ba mara ba kata ba mara. ba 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 re re shala la la Kripa bara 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 shibari bare bare kata ba mara ba kata ba mara ba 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 re shala la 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 kata bari kata bari. ba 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 Shikara ba bara ba bara ba ba shikata mara kata shikata kara bara shala bara la bara la bara la bara kata mara kata bari. ora ba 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 o shara Bara bara ra bara shira shikara ba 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 bara. ba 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 re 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 shala la la Thank you, ora Holy ba Spirit. ba ba o shara Jesus, thank you. Thank you, Holy Spirit. Shikara bara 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 bara. Thank you, hallelujah Lord. Thank you, Jesus. Praise hallelujah hallelujah Jesus. Hallelujah. Thank you, hallelujah Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. मोगळा जिजू या वेळा खातीर आमी तुका अर्गां दिता त्या तुज्या मोगा खातीर या काकुळटी खातीर आनी तुज्या त्या अपरिमीत कृपे खातीर आमी तुका अर्गां दिता तुवें आमचो इतलो मोग केलोय आनी त्या मोगा खातीर तुज्या एकल्याच पुताक तुवें ह्या संवसाराक धाड दिलोय आमकां कितें तें बगूंक आसलें तें आमकां फावो करनासतना तुवें सगळें तुज्या पुता वयर घालन आमकां ती जाय आसची ती सोडवून तुवें जोड दिल्याय त्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता ह्या मोगा खातीर आमी तुका अर्गां दिता तुजें उतार शिकोवंक आमी हांगासर जमल्या तुवें आमकां हर एकल्याक विंचून काडलाय आनी हांगासर तुवें आमकां आपोवन हाडलाय आमी चिंतूंक पुरो आमी आमच्याच बळान आयल्या म्हूण सांगून पूण आमी हर एकल्याक तुवें विंचून काडून तुवें आमकां हांगा आपोवन हाडलाय
पवित्र आत्म्या आम्ही तुका अर्गान दिता हे संपूर्ण सेशन तुझ्या कंट्रोलार काण घे आणि हांव म्हाका तुझ्या हातान समर्पिता पवित्र आत्म्या तूं आमकां शिकय हांगा कितें शिकोवंक जाय आणि खंयच्या रितीची फळां हांगातान भायर वसा जाय म्हणून तूं आमकां शिकय कोण पुरा ह्या झुमान जॉईन जाल्ल्यान आनी युट्यूबार पळयत येत आसात हर एक लागीं तुज्या हातांत हांव समर्पण दिता सगळ्यांक तुज्या कंट्रोलार काण घे आमच्या हर एका अस्खदकायेंत तूं बोळ जावन आसाय तशेंच आमी सक्कड आमच्या ब्रदर सिस्टरांक तुज्या हातांत समर्पिता तांणी दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी वचून ती सुवार्थ परगट करतेत आसात तांकां जाय जाल्ली बोळ भलायकी तांकां येदोळस फावो केलाय म्हणून आमी पाती येता अर्गान दिता आनी हे मागणें करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड Praise थँक the यू Lord. जीजस Thank you, Jesus. ओके तर आमी आज आमी हाचे पयलें हें शिकल्या परत्यान आमी तें शिकोवंक या जेजू आमकां एक परत्यान परत्यान ह्या विशयांत शिकोवंक आशेता एक आमच्या परिस्थितींत खंयच्याय परिस्थिती आयल्यार आमच्या जिवितांत ते कशें आमी एक त्या पाड परिस्थितीत आसल्यार एक समृद्ध भरीत या सक्सेसफुल जियेत कशें जियेचे म्हण सांगून आनी एक बोक्षणाच्या विशयांत आमी शिकोवंक या आतां आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी कशें सुलाभ रितीन समृद्धी जोड घेवचें म्हण सांगून आमी बायबलान पळोवचें जाल्यार जोशुआच्या विशयांत आमी आयकलां करेक्ट न्हय जोशुआ डिप्रेशनाक वता कित्याक म्हळ्यार मोइजेन त्या इस्रायल लोकांक दूध आनी मोव वाळच्या त्या जाग्याक आपूण व्हरूंक देव मोइजेक विंचता आनी मोदें काल जाता तो मरता तेदळा ते मुखार व्हरूंक कोणी नासलेल्या टायमार देव कोणाक विंचता कोणाक सांगता Joshua. जोशुआक तू या इस्रायल प्रजेक मोव आनी दूध वाळचो हो गांव हांवें दिला आनी त्या गांवाक तूं पावय म्हूण सांगून देव कोणाक सांगता जोशुआक सांगता तेदळा जोशुआ ते एक तर एका रितीचे टेन्शन जाता ते कित्याक टेन्शन जाता मोइजेक जावना पळगी त्याला टायपाचे एक टेन्शन जाता ताका करेक्ट न्हय होय. मोइजेक त्या गांवाक व्हरून पावोवंक जावना आनी म्हज्यान हें जायत गी म्हूण सांगून ताच्या मतीर एक आलोचन येता आतां मोइजेकच तांकां पावोवंक जावना एक आनी ही इस्रायल घरां ती कालें करतली मुस्त पुरपुरतेली. मोगान येतेली हा पुरपुरतेली गुणगुणतेली. होय मोदें मोदें सगळ्या त्या वाट्यांनी काल करतली वेता वेताना ती पुरपुरतेली पाठी जाप दितेली गुणगुणतेली करेक्ट न्हय होय. कंप्लेंट्स करचें करेक्ट न्हय तुवें आमकां हांगा जिवशी मारूंक आपूण हाडलाय गी आमकां हांगा खावंक ना पिवंक ना उदक ना तें ना हें ना म्हूण सांगून करेक्ट न्हय होय. सक्कडी आसल्यार ती एक एक मिनिटांनी ती काल करतली पुरपुरतेली एक एक खंयचेय मेळ्ळा तक्षण संतोष पावतली मागीर काल करतली काही नासल्या टायमार पुरपुरतेली परत्यान तांची होय सोसणी काय चुकली. वय सोसणी काही सुकतेली त्या वेळार करेक्ट न्हय होय. त्या दळा जोशवान चिंतलें आनी म्हाका हें जायत गी म्हणून सांगून मोइजेक जायनातलें म्हाका हें परत जाता गी ह्या लोकांक आपूण व्हरूंक जायत गी म्हणून तो एक डिप्रेस जाता तो आतां ह्या डिप्रेस जाल्ल्या टायमात देव जोशुआ लागीं उलयता करेक्ट न्हय ते पटी वाचतात गी जोशुआ 1:5 जोशुआ 1:5 One night, sister. जोशुआ 1:5 असं आहे. ब्रदर घालतात गे जोशुआ 1:5 सिस्टर वाचा सिस्टर वाचता. तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना अशें
हांव म्हजे सवय आसलो तशें हांव तुजे सवय आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. ओके हेंगी आता हांगा काल म्हणटा देव जोशुआ कडले कशें उलयता तूं जिवंत आससर कोणूच तुजे विरोध रावोंक सोंकचो ना. जशें हांव म्हजे सवे आसलो तशें हांव तुजेय सवे आसतलो. हांव तुका सांडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना म्हणून सांगता हांगा करेक्ट न्ही. सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना म्हणून सांगता. हांगा कितें उलयता जोशुआक ती एक यशस्वीची ती वाट पावजे जाल्यार ते देव ताका ह्या संवसाराचें सोल्युशन दिना. करेक्ट न्ही. ह्या संवसारांत आमकां एक समृद्धीचें जिवीत एक बरें एक जिवीत जियेचें जाल्यार ह्या संवसारांत जायते वाटो आसात वैगी नाना रितीचे वाटे आसात. पूण देव ताका ताच्या उतरा मुखांतर ते उलयता. करेक्ट न्ही. ह्या संवसारांत आमी बरें जिवीत जियेचें जाल्यार थोडी माट मंत्राच्या फाटल्यान वतात वा हेर कितें करून जियेतात. करेक्ट न्ही. आमकां ते शिकोवंक ते संवसार आमकां शिकयता. करेक्ट न्ही. दुसऱ्या रिती वाटेन विग्गी सोल्युशन मेळाजें म्हण सांगून नाना रितीचे वाट्यो आमी धरता. ह्या संवसारा खातीर ह्या संवसार रितीन आमी चलून गेल्यार आमी ती जोडची यशस्वी ती समृद्धी जावंक पुरो ती परमनंट की या टेम्पररी. संवसाराची टेम्पररी. करेक्ट न्ही. थोडेच दिसांक एका घडीक आमी हे संतोष भोगूंक पुरो तातून. करेक्ट न्ही. मागीर परत्यान परिस्थिती पयलेंच्या की फास्ट जाता. आता तांतून आमी त्या एंड मिशेर त्या एंड सोल्युशन मिशेर म्हणल्यार लास्ट मिशेर तो आनंद आमकां अनुभव करूंक साथ दितना. करेक्ट न्ही. ती एक थोड्याच दिसांक आसचे एक समृद्धी जावन आसा. आमी जायते लोकांनी चिंतचें कितें आमी ह्या संवसारांत तांणी सांगलें आयकोन हांणी सांगलें आयकोन वा तांणी दिल्लें सोल्युशन हांव आयकता जाल्यार म्हाका समृद्धी पळोवंक जाता गी जायना. म्हाका त्या आमी चिंतवकालें ताणें आतां सांगल्यार पुरो तांचें एक सोल्युशन आमी आयकया हांचें एक ओपिनियन आमी काण घेया आनी दोगा तेगांचें ओपिनियन आमी काण घेया. एकालें एक डिसिशन काण घेवचें जाल्यार या एक घर बांदचें जाल्यार या खंयचीय परिस्थिती आसूंक पुरो. आतां एक प्रॉब्लम आसा आमी शिरकोन पडला म्हणून चिंतया. आमी एक आतां एक डॉक्टर रिपोर्ट आयलो म्हणून चिंतया. थोडे पटी काले जाता थोडी सांगतात या संवसार रितीन पळोवचें जाल्यार थोडी व्यक्ती सांगतात तुमी एकच डॉक्टरा कडेन ओपिनियन काण घेवचें नाका आनीक डॉक्टरा कडेन एक सेकंड सजेशन काण घेया म्हणून सांगतात न्ही. सेकंड ओपिनियन काण घेया म्हणून सांगतात. करेक्ट न्ही. ते कोण आतां फुल्ल कन्फ्युजन व्हरून घालतात तांकां. करेक्ट न्ही. ती वाट धरीची ही वाट धरीची म्हणून तांकां काल म्हणटात त्या परिस्थितीत फोकस करूंक तांणी अवकाश करून दितात. ओके जाल्यार हांगा देवाचे उतार ना जाल्यार देवाचे उतार म्हज्या वोंटार दीस रात आसूंक जाय. करेक्ट न्ही. आतां हांगा काल जाता एका वेळार आमचे ते एक देवाचे उतार आमचे ते ना जाल्यार काल जाता आमची परिस्थिती मस्त बिगडता. त्या देखून आमी संवसाराच्या रितीर वसाचें पडटा. एका वेळार देवाचे उतार आमचे ते जिवितांत या म्हज्या वोंटाचेर ते दीस रात हांव उलयना तर हांव काल आयकतां कोणाचो ताळो आयकतां ह्या संवसाराचो ताळो आयकतां. आमच्या काळजान तें आसूंक जाय. करेक्ट न्ही. आनी दीस रात हांवें ते ताचें ध्यान करूंक आसा. हें हांव करिना जाल्यार हांव ते एक जैतवंत जिवीत पळोवंक साथ दितना. करेक्ट न्ही. आतां आनीक दोगा तेगा मनशाचें ओपिनियन तांच्यान हांव आयकना जाल्यार तर हांव कोणाचें ध्यान करतेत आसा देवाच्या उतराचें ध्यान करतेत आसा गी दीस रात. ते आमकां न्हीद पडटा गी आमकां तेंत ध्यान करता आमी. करेक्ट न्ही. त्या देखून हांगा जैतवंत जिवीत आमकां पळोवंक साथ दितना. ओके आमकां जैत पळोवंक साथ दितना. त्या देखून आमच्या स्वंत सत्तेंत ते करूंक जायना. संवसार कितें सांगता ते यशस्वीचें जिवीत पळयचें जाल्यार देवाच्या उतरा प्रकार आमी मुखार वचूंक आसा. आनी ते आमच्या स्वंत सत्तेन बिलकूल जायना. ते आमी उडास दवरिचे केदाळे. आतां आमच्या स्वंत सत्तेन एक समृद्ध भरीत जिवीत वा बरें जिवीत जियेता म्हळ्यार खंडीत जावन ते साथ दितना. ते साध्य आमकां खंयच्या मुखांतर देवाच्या उतरा मुखांतर मात्र साध्य आसा. करेक्ट न्ही. देवाच्या उतरांक सकत आसा गी ना आसा. देवाच्या उतरांक सकत आसा. आतां देवाच्या उतरा वयर आमी अवलंबीत जावन तांतू आमी मुखार वचूंक आसा. करेक्ट न्ही. तशें जाल्यार आतां आमकां काल म्हणटात एक सक्सेसफूल जिवीत जियोंक जाता.
आता आम्ही मस्तपटी ऐकलं सक्सेसफुल सक्सेस तशा प्रमाणे ऐकलं करेक्ट नाही होय सक्सेस म्हळ्यार आता काय आलंय सक्सेस म्हळ्यार देवाच्या कुशे प्रकारे जिवनचे करेक्ट नाही होय देवाच्या कुशे प्रकारे जिवनचे आमचे तांचे ओपिनियन ऐकून आम्ही त्या संसाराच्या पाटलान वेचे नाही ते सक्सेस होय ओके देवाच्या कुशे प्रकारे जिवनचे आणि देवाच्या उद्देशाक लागून जिवनचे आणि एक देवाचे ते काल उद्देश धरण म्हज्या जिवितांत हांवें अप्लाय करण ते जिवीत जिवनचे ताका म्हणतात सक्सेसफुली जिवनचे म्हण सांगून सुफळ ओके जाता फळ जाता वय सुफळ जाता सुफळ वय सुफळ रितीन जिवनचे आता होय या संसारात एक परिपूर्ण जीवित जिवनचे ते जावन आसा देवाच्या उतरा प्रकार देवाच्या उद्देशाक लागूनचे जिवनचे जावन आसा ते जावन आसा सक्सेस ओके आता आम्ही मस्त पोवटी ह्या एका एरियांत आम्ही पडटा वेगी सक्सेस जायना खंयच्या हात घाल्यार सक्सेस जायना मस्त कामां आमी करता सक्सेस जायना मस्त हांव जोडता पयशे जोडता जाल्यारय म्हाका सक्सेस दिसना मस्त सेरीक आमी पळयता काजाराक तेय थोडे पटी सक्सेस जायना फेल जाता जाता म्हणून जाता लास्ट काल जाता तेंकय सक्सेस जायना सो हे सक्सेस बरीत जिवीत आमी देवाच्या बळान मात्र जिवंक जाता आता आमच्याच कार्यांत ते खंडित जायना आमी कितलेगी सैरीक पळोवंक पुरो या आमी कितलेगी पयशे स्पेंड करूंक पुरो या पयशे अर्न करूंक पुरो करेक्ट न्ही होय देखून ते आमच्या खंयच्याय कार्यान ते जायना सगळे कार्य देवाच्या उद्देशा प्रकार आसा जे आता एकलो मनीस पयशे करता जावंक पुरो गळटा जावंक पुरो ओके ते देवाच्या उद्देशा प्रकार आसा की नांगी म्हणून गोत आसा जे आमकां करेक्ट न्ही आणि त्यात उद्देशा प्रकार आम्ही जियेचे ओके गोत्तसचे मात्र नाही आमकां देवाचे उद्देश प्रकार ते कार्य काल आसात ते आमकां गोत्तसचे मात्र नाही आणि त्या उद्देश प्रकार आम्ही जियेचे आता होय नेक्स्ट पळया आम्ही जोशुआ 6 to 7 पळया सिस्टर दृढ आनी थीर राव कित्याक हांव ह्या लोकाच्या पुर्वजांक दितलो म्हणून हांवें शपथ घेवन तांकां बसयलो तो देश दिवचे तो देश तुवें पळय तो देश तांचे अधीन करून दिवंक जाय दृढ आनी थीर राव आनी म्हज्या सेवका मैजन तुका दिल्लें धर्मशास्त्र पाळून सत्राय घे ताचे जावं उजव्याक जावं दाव्याक घुवनाका तेन्ना तूं खंय गेल्यार तुका जैत लभतलें ओके हांगा आमी पळयलें हांगा कितें म्हणटा दृढ आनी थीर राव करेक्ट न्ही पळय आमकां आज उलयता हें उतार आमचे लागीं उलयता हें उतार करेक्ट न्ही दृढ आनी होय थीर रावूंक जाय म्हण सांगून आज आमी कितें करता आज आमी हें टिचींग जालें या फाल्यां आनेक कडेन वेचें परवां आनेक कडेन वेचें ओके आनी त्या दळ आमचें जिवीत अशेंत आसलें बरें आसता आमकां सक्सेसफूल आमकां पळोवंक जाता गी पळोवंक जायना जायना आमी हांगा एक आयकोनचें फाल्यां वचून आनेक कडेन वचून आनेक आयकोनचें पुरो मिक्स होय करचें करेक्ट न्ही आमी होय एक काल म्हणटात मांकोड उडल्या बरी एका टिचिंगांत आनेका टिचिंगाक उडचें आनी तेंय बरें लागलें म्हणून तेंय वेचें आनी तेंय बरें जावना जाल्यार परतून आनेक मेळटा आमकां युट्यूबान कितलेगी आसात आतां करेक्ट न्ही आमी दृढ रावाचे थीर रावाचे आमी ओके आमकां आतां सत कळीत आसा आमकां गोत्त आसा करेक्ट न्ही त्या दळ आमच्या होय जिवितांत हें आतां आमी काल जाता अशें मांकोड उडल्या बरी एका तावन आनेक तावन आनेक म्हणून साताना काल जाता त्या दळ आमचें जिवीत आसलें बरीच आसता काही चेंजीस जायना ते ओके आनी ते गडबड जाता पुरा सांबाळ पुरो वयर सकयल जाता करेक्ट न्ही सिस्टर होय सक्सेसफुल म्हणल्यार आमकां तें पळोवंकूच जायना जायना जैत पळोवंकूच जायना फळ पळोवंकूच जायना आमकां आमच्या जिवितांत आमी तशेंच आसता हांगा तावन तें तावन हांगा ओके हांगा आतां एका आनेका कडेन वचून थंय एक आमकां सोल्युशन मेळटा जावंक पुरो ओके त्या टायमाक आमी एक ते आनंद भोगता परतन आने पटी काडलें जाता परतन ती परिस्थिती बिगडटाना परतन आमी आने कडेन धांवता करेक्ट न्ही अशें जाल्यार आमी एका उतरांत आमी थीर रावना जाल्यार दृढ रावना जाल्यार बिलकुल आमच्या जिवितांत खंयचेय एक
सक्सेसफुल जिवीत आमकां जियोंक साथ दितना. ओके, त्या खातीर आमी काले करीत एक कडेन तीर रावंक आसा. हांगा सांगता न्ही 7वें वाक्य सांगता पळय, दृढ आनी तीर राव, करेक्ट न्ही? आनी होय तुज्या सेवका मोइजेन तुका दिल्ले धर्मशास्त्र पाळूंक सत्राय घे. ताचे तावन जावं उजव्याक जावं दाव्याक घुवा नाका. तेन्ना तूं खंय गेल्यारी काले मेळटले, जैत जैत लाभतलें. करेक्ट न्ही? हांगा तशेंच सांगता उजव्याक वा दाव्याक म्हणून धांवा नाका म्हण सांगून, करेक्ट न्ही? घुवा नाका म्हण सांगता हांगा. होय क्लियरली आमकां सांगता तिशी होय निशीन वचना नाकात म्हण सांगून, उजव्याक आनी दाव्याक तुमी घुवा नाकात म्हण. ओके, आमी सुमार एक्झाम्पल पळयला जावंक पुरो. आमच्या तांतून एकली सिस्टर आसली, ती सिस्टर पयले ब्रदर जॉन्सनाचे ते टिचींग आयकताली. हें हांवें ऑलरेडी सांगलां हाच्या पयलीं. ओके, ती दुबय आसली आनी ती मस्त कनेक्ट जावन आसली. ओके, देवाच्या उतरान ती मस्त कनेक्ट जावन आसली. देवाचे उतार ती आयकून आसली आनी ती उतरांत आसली ती. मागीर काले जालें, ब्रदराचे थोडे इश्यूज जाल्या उपरांत ते इश्यूज तिका कळूंक वचना, काले जाला कितें जाला म्हण तिका कळना. तशें देवाचे उतार तिणें आयकोनचें सोडलें. म्हळ्यार आतां काले जाता पळय, आतां आमी अशें आयकोनचें सोडटाना काले जाता, सैतान राखून रावता. करेक्ट न्ही? तो रेडी जावन आसता. करेक्ट न्ही? गरज घालच्या त्या सिनेमा बरी कोणाक गिळचें, कोणाक आतां हांवें फसलें येता म्हण सांगून तो राखूनच रावता. करेक्ट न्ही? आतां होय आमी चिंतूंक पुरो, आज आमी अशें आसांव न्ही म्हण सांगून. करेक्ट न्ही? आमकां गुत्तू ना तो केदाळा येवन अटॅक करता म्हण आमकां गुत्तू ना. तो गरज घालचो सीम येवन कशें ताका भूक लागतना कशें गिळचें म्हणून तो राखता पळय, त्या नन्नेर तो राखून आसता. तशेंच आमच्या जिवितांत उतरांत आसूं दी या उतरांत नासतना आसूं दी, सडावत उतरांत आसलेल्यांक चड मार पडटात. करेक्ट न्ही? तो राखूनच आसता. होय राखूनच आसता तो. करेक्ट न्ही? केदाळा होय आमकां गिळचें, केदाळा आमकां ताच्या वाटे काडचें म्हण सांगून. करेक्ट न्ही? हो होय मनीस देवाच्या उतरांत वाडल्यार तो चिंता घाला करता ताच्या मतीर, हो मनीस या आमी कोणी जाल्यार देवाच्या उतरांत वाडल्यार एक दीस टांकी देवाच्या राजाक सिरवयता म्हण सांगून. होय ओके, आनी म्हाका कोणी नात म्हणून, ताचे वाटू कोणी नात म्हणून तो राखूनच आसता. करेक्ट न्ही? इवन आमी आतां सडावत आमी पळया, आतां आमी हांगा झुमान जॉयन जाल्ल्या. ओके, आतां थोडे फावटी आमकां रिट्रीट्स आसतना आतां आसूंक पुरो केदाळा आमचे फ्रायडे रिट्रीट जावंक पुरो, थोडे फावटी आमकां कन्नड रिट्रीट आसा, पुरो कोंकणी रिट्रीट पुरो आसात. करेक्ट न्ही? रिट्रीटाक येवच्या टायमार सडावत सकाळी भायर सरतना थोडे फावटी काले जाता. रेडी आसता हांव रेडी आसता हांव राती येवंक. करेक्ट न्ही? राती पुरो तयाराय कर नासता हांव. बट सकाळी उठ्ठाना जोर पावस आयलो. ओके, रावंकूच रावना. तर काल येता आमच्या मतीक नाका, आजचे नाका, वसना जाल्यार काल जाता. युट्यूबार आसा न्ही, आयक येत न्ही, येतात न्ही तले थॉट्स, येतातच. करेक्ट न्ही? आजचे नाका, नेक्स्ट पळया, नेक्स्ट केदाळा आमी वचून आयकया, हांगात न्ही. नाजाल्यार परवा आतां नेक्स्ट व्हडली रिट्रीट आसा न्ही, लॉंग रिट्रीट आसा न्ही, त्या दिसा आयल्यार पुरो अशें पुरो मस्त आलोचना येतात. करेक्ट न्ही? आतां हे पुरो येवन काल जाता, आलोचना येवन काल जाता, लास्टाक आमी पडचे पोंडाकत. ओके, देवाच्या उतरांत ना जाल्यार स्टार्ट जातात एक एक प्रॉब्लेम्स. म्हळ्यार एक काल म्हणटात एक दीस खंयचे एक टिचींग आयकना जाल्यार या देवाचे उतार आमी वाचना जाल्यार, देवाचे उतार बरयना जाल्यार खंयच्या रितीचे पुरा आलोचना येतात तुमी ऑब्जर्व केला जावंक पुरो. करेक्ट न्ही? इमिडिएट आमी केदाळा ते उतार आमी उसारता, देवाचे उतार उसारता तोंडांत आनी त्या उतरान दृढ रावता, थीर रावता. केदाळा काल जाता आमचे कंप्लीट मायंड सेट, आमचे मायंड काल ते आलोचना तावन कंप्लीट भायर येता. करेक्ट न्ही? म्हाका आमकां कंटिन्युअस आयकया म्हण जाता. थोडे फावटी आयकूंकूच जायना. तें जावन आसा आमी पोंडाक पडचे, आमकां सैतानान फसावचें तें. ओके, सो एक प्रॉब्लेम स्टार्ट जाता मागीर आमी कालें करता, तें हांगा म्हणून सोदून वयता. करेक्ट न्ही? हांव आतां देखून आतां थोडे फावटी आमच्या जिवितांत जाला जावंक पुरो, आनी थोड्यांनी अशें सांगचें आमी आयकलां जावं. हांव कितलें सांगता म्हळ्यार आनीक हांव देवाचे उतार सांगता, देवाचे उतार वाचता, हांव बरयता, आनीक हांव तशेंच आसा म्हणून सांगतात थोडीं. करेक्ट न्ही? म्हज्या जिवितांत खंयचेंय बरेंपण हांवें पळोवं ना म्हणून सांगतात. करेक्ट न्ही?
आता आज बीन घाल्ल्या तक्षण आजच फळ येजे म्हणून आसा गी जाता गी तें पॉसिबल आसा गी ना आता आज हांवें बीन घाल्यार आजच म्हाका फळ मेळटा गी तसो जाता गी साध्य आसा गी ना ना तशेंच आता हांवें ते ओडोल सांगले त्या सिस्टर की तशेंच जालें ओके आनी काल गेलें आनी देवाचें उतार सोडलें तिणें आता देवाचें उतार सोड न्हू तिणें काल केलें थंय हांगा वचोंक स्टार्ट केलें ओके आता हांगा काही कनेक्शन ना न्ही त्या देखून तिणें काल केलें दुसरी वाट धरली थंय हांगा वेचें थंय काल म्हणटात आता ऑलरेडी इल्लेशें गोत्त आसलें न्ही देवाचें उतार गोत्त आसा न्ही तिका जेजूच्या विशयांत गोत्त आसा न्ही तशें स्टार्ट केलें तिणें आता थंय हांगा वचूंक पुरो धांवंक स्टार्ट केलें तिणें आनी तांकां जायत्यो रॉंग मेसेजीस मेळ्ळ्यो ओके इतल्या दिसांनी काल म्हणटात तुमचे प्रॉब्लेम्स जाता न्हू तुमी भायर येतात ओके तांणी काल केलें थोड्या प्रिचर्सांनी थंय गेले आनी पळय ते आसता त्या प्रिचर्सांनी तांणी जायते रॉंग मेसेजीस दिवंक स्टार्ट केले ह्या दिसा भितर तुजे प्रॉब्लेम्स मुक्त जातात म्हणून ओके आता ही पळय मेसेजीस ही पळय सताची मेसेजीस गी ना पोटकी रे पळय करेक्ट न्ही ही रॉंग स्वताची न्ही रॉंग मेसेजेस देवाच्या उतराच्या विरोध कोणा पुरो मेसेजेस दितात जाल्यार ते काल जाता ते फोट जाता करेक्ट न्ही देवाच्या उतराच्या विरोध कोणी कितें सांगता जाल्यार खंडीत ते सत न्हींत न्ही तशेंच दीस वेताना काल जालें आता ती खंयच्या स्टेजीक येवन पावता म्हळ्यार एक सुसायड अटेम्प्ट करूंक ती पावता ओके हें आतां सिस्टर अनिता सांगलें त्या सिस्टर अनिताक ती कॉल करता आसतना ती काल म्हणटात त्या टायमार तिका कॉल करून काडूंक जावनासलें त्या वेळार तिणें चिंतलें म्हणजे जालें मुक्त जालें म्हणून सुसायड करता म्हणून सांगून आलोचन तशेंच येता न्ही सैतान तशेंच न्ही अटॅक करता म्हाका म्हजें जिवीत नाका म्हूण सांगून तिणें आलोचना हाडली पूण वचूंक जाय परत्यान तिणें ट्राय केलें परत्यान एक लास्ट एक ट्राय केलें तिणें ट्राय करतना हांगा सिस्टरीन रिसीव केलें कॉल ओके तें तिका कोण तिची वळख ना कांय ना ओके तिणें ब्रदर जॉन्सनाचे काल एक स्टेटस पळयल्लें तें स्टेटस पळोवन तिणें कॉल करूंक ट्राय केल्लें आतां तिची परिस्थिती आतां कशी आसा म्हण सांगल्यार ह्या संवसारांत म्हाका खंयचीय नाका म्हाका आनी हें जिवीत जिवंक साध्य ना म्हणून ओके त्या एका परिस्थितींत ती आसून लास्ट ती सुसायड अटेम्प्ट करचें म्हणून चिंतलें तिणें आतां त्या लास्ट मोमेंटार तिका देवाचें उतार मेळ्ळें करेक्ट न्ही आतां दीस जाल्ले ते काल जाता देवाचें उतार मेळ्ळे उपरांत आमी काले गरजे आतां कंटिन्युअस ती देवाच्या उतरांत आसा ओके आतां तिका काल मेळटा आतां देवाचें उतार ती आयकतना आमकां काल येता आमकां वय करेक्ट न्ही आं तिच्या जिवितांत कितले गी ते लाख पयशे तिणें सांडल्यात एका टायमार एक बरें जिवीत ती जिवन आसलें केदाळा बरी जिवीत जिवन आसली ती देवाच्या उतरांत आसतना करेक्ट न्ही केदाळा तिणें उतार सोडलें ती खंयच्या परिस्थितीक येवन पावली आतां केदाळा देवाच्या उतरांत हांव ती पाटी गेली कितले गी पयशे भांगर सक्कडी तिणें ओगडायले आतां खंयच्या परिस्थितींत ती झिरो परिस्थितीर पावल्या येवन करेक्ट न्ही त्या देखून आमकां आज तेंत उलयता देव आमचे लागीं उलयता आज केदाळा आमी देवाच्या उतरांत म्हणटा पळय तोंडसून आमी सांगता पळय ओके आनी आज केदाळा मात्र आमच्या जिवितांत काल म्हणटात आमी ते सक्सेसफूल जिवीत पळोवंक आमकां साध्य जाता आतां आज आयकलें आज जालें मुक्त जालें आनी नेक्स्ट पळया म्हूण सांगल्यार तशें जाता गी आमी एक व्हडलो गॅप दिवन पळयल्यार आमचें मस्तपटी जालां आमकां करेक्ट न्ही आमी थोडे फावटी गॅप दिलां आज आयकोन एक 2 दीस आयकनासतना रावचें 4 दीस आयकनासतना रावचें आज नाका फाल्यां पळया म्हूण सांगून आमी केल्लें आसा करेक्ट न्ही सोडलें काल जालें मागीर काल जाता आमकां ह्या संवसाराची ओडणी येता करेक्ट न्ही आमी आमच्या स्वांत बळांत पुरो प्रयत्न करूंक स्टार्ट करता एका सिच्युएशन आयल्यार काल करता आमी देवाचे उतार उपयोग करना ते गॅप दिल्ल्या टायमार आमी काल करता आमी आमच्या स्वांत बळान त्या परिस्थितींत हांव भायर येवंक प्रयत्न करता ते खंडी जावन साध्यच जायना ओके हांगा तेंच म्हणटा तुमी दृढ रावा तुमी थीर रावा तुमी उजव्याक दाव्याक घुंवनाकात म्हणटा खंयच्याय संवसारी संकटेक तुमी येचें न्ही तूं खंय गेल्यार
तुका जैत लागतलें. आमी इशीन तिशीन गोवन आसतना देवाच्या उतराचेर मात्र ओके आमी कालें दवरूंक आसा, फोकस करूंक आसा. खंयचे ब्रदर जावं सिस्टर जावं या देवाचे तांचे वयर न्ही आमचो भावार्थ आसचो, देवाच्या उतराचेर. करेक्ट न्ही? तेय आमी फोकस करीचे. आमी खंयच्या रॉंग मेसेजेसाक कान दिवचे न्ही. ओके, केदाळ आमी देवाच्या उतराचेर फोकस करता जाल्यार थंय आमकां जैत लागता. ताच्या उपरांत नेक्स्ट 8 पळया सिस्टर. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदां तुज्या वंटांचेर दवर. तातूंत बरयलां तें तुवें सत्रायन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें. ओके, हांगा आमी पळयता धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर म्हळ्यार काय अर्थ? आमी तोंड सोडून उसारिचें म्हण सांगून. करेक्ट न्ही? वय आतां थोडे पटी आमी पळयलां जावंक पुरो मस्तू कडेन आमी पयलें केलां हें. करेक्ट न्ही? वय आमी उशा पंदरा दवरून न्हिदचें. करेक्ट न्ही? या खंय दूख आसा थंय तकली दूख आसा जाल्यार तकले वयर दवरचें. केलां की ना? केलां न्ही? पोट दूख येताना पोटा वयर दवरचें. करेक्ट न्ही? वय वय थोडे पटी आल्तर वयर आल्यार तेंत आसता. करेक्ट न्ही? गर्भश्मेंत टायमार ताची धूळ पुसून काडटात थोडी. खंय दवरला तेंत आसता. करेक्ट न्ही? देवाचें उतर खंय दवरलां तेंत आसता. आमच्या वाठार काल आसा संवसाराचें. या संवसाराचें. करेक्ट न्ही? आमच्या वंटाचेर आमी देवाचें उतर दवरूंक उत्तुना. ह्या संवसाराचें तें दवरलां आमी. पळय आमी कोणी एकलो मनीस उलयतना ताणें 2 मिनटां उलयल्यार हांगा तावन आमचे तावन कितल्या मिनटांची जबाब येता तिशीत. हांगा 2 मिनटां आमी तांणी उलयलीं कालेंगी. ओके, इफ म्हज्या वंटार देवाचें उतर आल्यार हांव कालें करियेत रिएक्ट करना हांव. करेक्ट न्ही? काले रेस्पॉन्ड करता. बट हांगा काल जाता रिएक्शन आमचे 5 मिनटाचे की चड येता. थंय 2 मिनटाची उतरां आयल्यार हांगा तावन एक 10 मिनटाची जबाब आमी पाठी दिता. करेक्ट न्ही? आतां ह्या संवसाराच्या हातून आमी चलता चल्या पुरो परिस्थिती येता हांगा. त्या देखून आमी उलोवच्या उतराक आमकां गुत्त आसा सकत आसा म्हण सांगून. करेक्ट न्ही? आमच्या हर एक उतराक सकत आसा. करेक्ट न्ही? खंयचेय उतर आमी उलोवन दी, देवाचे उतरा प्रकार उलयतात गी वा ताचे विरोध उलयतात गी, हर एकाकी सकत आसा. करेक्ट न्ही? त्या देखून तोंडा तावन उतरां पयस वसोंक नजो. देवाची उतरां पयस वसोंक नजो. ओके, देवाची उतरां पयस वसोंक नजो. हांगा तेंच म्हणटा. करेक्ट न्ही? सदांच दीस आनी रात आमच्या तोंडार देवाचे उतार आसाचे म्हणून आमकां सांगता. हें कशें जाता? आमी उलयचें पडटा न्ही. थोडे पटी आमकां काल म्हणटात थोडो एकलो येवन सूख नासतना आमच्या मुखार येवन उलयतना आतां सवाल येवंक पुरो. हें कशें जाता? आमी उलयचें तर पडटा न्ही थोडे पटी. आतां आमी अशें हर एक दीस आमी आनेकल्या लागीं उलयतना आमी एंत उलोवंक जायना न्ही. खंय उलोवन खंयच्या टायपाचें उलोवणें उलयता आमी, कशें उलोवचें म्हणून ही क्वेश्चन येता. करेक्ट न्ही? आतां खंय आमकां एक अशें करियेत खंय उलोवणें देवाचे उतरा प्रकार ना थंय आमी रावजेस्त म्हणून ना. करेक्ट न्ही? आमी इशीन येवयेत देवाचे उतरा प्रकार ती ना म्हण गोत्त आसल्यार आमकां ओके थंय आमी रावची गरजत. देवाच्या उतरा प्रकार आमी तांकां आन्सर दिवंक जाता. करेक्ट न्ही? उतरा प्रकार आमी तांकां शिकोवन दिवंक जाता. की संवसाराचें उलयतना हांगा तावन आमी कालें करीचे देवाचे उतार तांकां शिकोवंक आसा. करेक्ट न्ही? आमी तांणी सांगलें म्हणून म्हाका आतां काल म्हणटात हुशार ना अशें जालें म्हाका अशें सर्जरी करीचें म्हण सांगलां म्हणून तांणी सांगतना वोय गी तर तो डॉक्टर बरो आसा तूं ते पटी कन्सल्ट जा. आमच्या एका फॅमिलीन तशें जालें अशें जालें म्हणून हें पुरो कहलीं उतरां. ही पुरो संवसाराचें उतरां. करेक्ट न्ही? आमी हें सोल्युशन दिवचें न्ही. तांकां देवाच्या उतरा प्रकार तांचे लागीं उलयचें आमी. करेक्ट न्ही? त्या देखून आमी खंयचे उतरां उलयतात त्या उतरांक सकत आसा म्हणून आमकां गुत्त आसा. तशें जाल्यार सदांच ती आमच्या तोंडा तावन भायर वसोंक नजो. खंयची? संवसाराची उतरां. ओके,
आता बायली संसाराची उलयताना ती उतरां ती उलयताना या संसार प्रकारात तांणी उलोवचें करेक्ट न्ही ताका आमी आमच्या तोंडांत काले अशें भायर वचूं नजो ओके आमच्या तोंडांत देवाची उतरां प्रकारात वसाजे देवाची उतरां मात्र भायर वसाजे आमी संसाराचो लोक उलयताना तांच्या प्रकारात ती हुशार ना म्हणटाना त्या जाल्यार आमच्या तोंडाक काले येता तुवें आतां सांगला त्या डॉक्टरा कडेन वच हांगा वच तशें पळय सांगल्यार जाता गी काय ना करेक्ट न्ही होय. आम्ही आणि थोडी गायने अशें वय सांगूंक सिस्टर जाय सांगा जेजूच्या गायने तू गुण जालाय अशें आमी वय देवाच्या उतर तांकां दिजे सांगाजे वय आता थोडे पटी काल जाता थोडी मस्त म्हळ्यार संवसारांत मस्त इन्वॉल्व जाली ती सांगतात थोडे पटी एकालेंक एक अशें एक अशें जालें वय ताका काल म्हणटात ऑपोजिटाली रिप्लाय करची रीत अशी आसता वय गी हांवें तशें जालां अशें जालां वय गी हांवें जाल्लें पळयलां ती इल्ले दीस वांचली आनी मेली ती म्हणटाना त्या जाल्यार काल जाता मुखार आलो मनीस बी येता तो पियानत मरता करेक्ट न्ही त्या खातीर आतां खंय मातशें व्हरून पावयता म्हणल्यार ती काल म्हणटात ती मरणाची परिस्थिती येवंक पुरो तांकां तहल्या परिस्थितीक व्हरून पावयतात ती उतरां करेक्ट न्ही त्या देखून आमच्या तोंडांत हांव कसली उतरां भायर येवं नजो म्हणटा उतरां आमच्या तोंडांत हांव खंयची संवसारी उतरां भायर येवं नजो आमच्या वोंडाचेर देवाची उतरां मात्र आसूंक जाय म्हणटा ओके सदां काळ ओके आमच्या जिवितांत तीच उतरां आमी उलोवंक जाय तीच उतरां आमी रिपीट करूंक जाय घडये घडये आमी ते रिपीट करूंक आसा ओके आमी आतां गायक पळयलां न्ही गाय तशेंच न्ही हें आमी एग्जांपल मस्त पिटी आयकलां गाय आतां तण खाता खावन जाल्या उपरांत कितें करता एक कडेन बसता आनी कितें करता ते पोटांत पुरो ते भायर हाडून साबून उत्ता आसता करेक्ट न्ही पळयलां न्ही आमी हें एग्जांपल पळयलां न्ही खुद्द आमी ते कथा वेळार ती गाय तें साबिना जाल्यार परत्यान परत्यान तें काडलें म्हणटात भायर काडन तें साबिना जाल्यार काडलें जाता तिका अशें तिका बसल्यार जिरा काडलें जाता तिका जिराना तिका करेक्ट न्ही अजीर्ण जाता पोटांत आतां अजीर्ण जावन मागीर पोटांत प्रॉब्लम स्टार्ट जाता करेक्ट न्ही त्या देखून ते कितें करता कावनूच आसता साबूंत आसता करेक्ट न्ही वयर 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 साबूंत आसता ती करेक्ट न्ही साबूंत आसता आनी पोट क्लीन ते साबले वरवीं काडलें जाता साबले वरवीं ती पोटाचे प्रॉब्लम्स येनात पोट क्लीन जाता तशेंच आमकां एक देवाचे उतार मेळ्ळ्यार ते देवाचे उतार आमी कितें करीजे सांगूनूच रावाजे कशी ती गाय साबूंत आसता पळय तशेंच आमी घडये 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 सांगूनूच रावाजे म्हळ्यार घडये घडये सांगचें कित्याक हें आमकां देव सांगता म्हळ्यार उतरां कित्याक उलयचें म्हूण सांगल्यार ओके कित्याक आमी तें तोंडसून सांगचें म्हूण सांगल्यार देवान आमकां तो अधिकार दिला पळय गी आमकां मात्र तो अधिकार दिला ओके देवान ताच्या उतरांनी तो संवसार रचलो करेक्ट न्ही देवान संवसार रचतना देवाच्या उतरान तो उलयता आनी रचता करेक्ट न्ही नेक्स्ट आमी ते हिब्रू 11:3 पळया देवान आपल्या उतरां वरवीं पृथ्वी रचली आनी आमकां दिश्टी पडटा तें सगळें दिश्टी पडनातल्या तावन उपजलां म्हणलें सत बावार्ता वरवींच आमी समजता ओके आतां देवान आमकां ताच्या स्वंत स्वरुपान ताच्या सारक्याचे आमकां रचून आमकां कितें केलां ताणें अधिकार दिला करेक्ट न्ही अधिकार दिला ताणें आतां उलोवचे अधिकार दिला की ना आमकां आमी कितें करता आमी जायते पटी कशे उपयोग करता आतां देवान भुंय रचतना ती भुंय कशी आसली कालीच आसली निराकार आसली करेक्ट न्ही रिती आसली ती अंधकार बरो नासलो करेक्ट न्ही आतां ते 3 प्रॉब्लम्स दिसून आसले करेक्ट न्ही उत्पत्ती आमी 1 1 2 3 ते म्हणटा ते 3 टायपाचे प्रॉब्लम्स देवान पळयले आतां ते पळयल्यार ताणें प्रॉब्लम्स उलोवना ते करेक्ट न्ही
ताका कितें जाय आसलें तें मात्र तो उलयलो. ते प्रॉब्लेम उलोवना तो. आमी कितें करता सडावत कितें उलयता आमच्या जिवितांत आसल्या सगळे टायपाचे कहले समस्या आसतात की असतात आमकां एक ना एक रीती समस्या असतातच करेक्ट न्ही आं आतां आसतना आमी कितें करीजे आतां समस्यांत देवाची उतरां उलयजे गिना उलयचे उलयचे देवी तशेंच उजवाड जावं म्हणून एकच उतार ताच्या तोंडांतल्यान भायर येता आनी तें कितें पळयता तो उजवाड पळयता तशेंच आमच्या जिवितांत ती समस्या आसूंक पुरो निराकार आसूंक पुरो ओके आमच्या जिवितांत एक रिते टायपाचे तें आसूंक पुरो अंधकार बरोवन आसा जावंक पुरो आतां हातूंत हांव भायर येवंक वचूं जायना म्हणून आमकां दिसता जावंक पुरो ओके कशें भायर येवचें म्हाका कांय उजवाड दिसना हांव फुल्ल काळोखच दिसता म्हाका होप्स ना आमी चिंतूंक पुरो जाल्यार देव हांगा उजवाड जावं म्हणून उलयलो उजवाड जालो तें तशेंच आमच्या आमकां ताच्या स्वंत स्वरुपायेंत ताच्या सारक्याचें आमकां रचलां आमकां ताणें अधिकार दिला उलोवंक करेक्ट न्ही हर एक परिस्थितीक आनी समस्याक उलोवंक ताणें अधिकार दिला आतां आमच्या तोंडांतल्यान येवची ती उतरां एक काल म्हणटात एक कच्च्या वस्तू म्हणटात रॉ मटेरियल्स म्हणून सांगता आमी म्हळ्यार ती एक रॉ मटेरियल्स म्हणून आमकां आनी ह्या संवसाराक हे रॉ मटेरियल्स पयलेंच रेडी करून दवरलां ते आत्मीक संवसारांत हे सगळें रेडी आसा आमी ह्या संवसाराक ते हाडिचे जाल्यार ते रॉ मटेरियल्स ह्या कच्च्या वस्तू तेंतान आमी हांगा हाडिचे जाल्यार आमच्या तोंडांतल्यान आमकां जाय जाल्लें तें करेक्ट उतार उलयता जाल्यार मात्र ते इमिडिएट ते आमचे कर्ण काण घेवंक साध्य जाता ओके आत्मीक संवसारांत ते सगळे रेडी आसा कितें आमकां जाय आमकां कितें पुरो जाय आमकां रसच्या पयलेच देवान पयलेच रेडी करून दवरलां करेक्ट न्ही आतां आमी कार काण घेता जाल्यार खंयचेय एक व्हेकल आमी काण घेता जाल्यार ताका जाय जाल्ले मटेरियल्स पयलेच कंपनीच्यांनी रेडी करून दवरलां गिना दवरतात करेक्ट न्ही आमी काण घेवन जाल्या उपरांत रेडी करतात की ताचे आयटम्स ना पयलेंत रेडी करनासतात करेक्ट न्ही खंयचे पुरो पार्ट्स जाय ते पार्ट जाल्यार खंयचे पुरो रितीचे रिपेरीक ताका पार्ट्स गरज आसात आनी खंयचे कंपनीचे ते पयलेंच ते रेडी करून दवरता ती कंपनी करेक्ट न्ही सो ही कंपनींत तशें करचें जाल्यार आतां ही संवसाराची कंपनी तशें करचें जाल्यार आमकां रसुल्लो देव आमकां जाय जाल्लें आमकां कितें पुरो जाय तें पुरो आमकां तयार करून दवरलां करेक्ट न्ही तर आमी आतां तें कशें काण घेवचें आमी उतरांनी देवाच्या उतरांनी उतार उलयचे आमी करेक्ट न्ही करेक्ट न्ही समजलें की तुमकां कशें समृद्धी करचें म्हण सांगो न्हू आतां नेक्स्ट आमी पळोवचें जाल्यार आतां बॉक्सनाच्या विशयान आमी मस्तपटी शिकल्या करेक्ट न्ही आमी थोडे पट्टी आमकां मस्तपटी क्वेश्चन्स येतात आमी मागणी करनूच आसता बायबल वाचता मस्त मागणी आमी करता ओके जाल्यार आमचे मागणी त्या मागण्याक आमकां जाय जाल्ले आन्सर मेळना थोडे पटी ओके मस्त वर्सां हांव न्हू म्हाका तें जायचेंच म्हणून मागोन आसता आमी जाल्यार कितलें ट्राय केल्यार कालें केल्यार ओके तांदून तावन भायर येवचें म्हणून कितले प्रयत्न केल्यार ते जातेत ना आन्सर मेळटेत ना कित्याक हे कश्ट कित्याक म्हजें जिवीत म्हणून एका टायपाचे क्वेश्चन आमकां आयलां गिना आयलां मस्तपटी करेक्ट न्ही ओके आतां ताका मेन रिजन काले जावंक पुरो एक मेन की काले जावंक पुरो देवाच्या उतराच्या विरोध आमी उलयतात ते करून जायना उतराचे विरोध आनी एक कालंगे म्हण सांगल्यार ताका एक मेन की आसा आमच्या जिवितांत ते कालंगे म्हळ्यार बोक्साणे ओके बोक्साणे एक काले म्हणटात आमी तुमी गुगल फॉर्म पळयला जावंक पुरो न्ही हे आमी आयकलां एग्जाम्पल गुगल फॉर्मांत तांणी ऑप्शन्स दितात नांव विचारतात तुमचे डिटेल्स विचारतात तातूंत एक खंयचें जाल्यार डिटेल आमी घालना जाल्यार फिल करना जाल्यार तें आमकां प्रोसीड करूंक जायना करेक्ट न्ही तें फॉर्म सबमीट करूंक जायना तें काल म्हणटा परत्यान ते फिल करा म्हणून सांगता करेक्ट न्ही ते फिल करा मागीर हांव प्रोसीड करता म्हणून सांगता हांगा ओके तशेंच मागणे देवाच्या त्या राजाक आत्मीक काल म्हणटात आत्मी संवसारांत ते सगळें कर्ण तो ऑलरेडी दवरला आमकां गोत्त आसा तें जाल्यार तें आमकां आपणावंक ह्या जिवितांत आमच्या ह्या जिवितांत हाडूंक आमकां जाय जाल्यार ताका काल म्हणटात ताका एक कॉलम ते काल म्हणटात गुगल फॉर्मांत ते एक खंयची एक ते सोडून येता पळय ते तशेंच आमच्या जिवितांत ते कालंगे सोडून गेला म्हण सांगल्यार तें एक बोक्साणें
ओके. आनी एक काले म्हळ्यार आनी एक इम्पॉर्टंट की म्हळ्यार मोग. हे 2 कॉलम फिल जायना जाल्यार ओके हे 2 काले म्हणटात कीज आमच्या जिवितांत आमकां काले म्हणटात नातले वरवीं आमकां काले म्हणटात ते आत्मीक संवसारांत आसचे ते खंयचेय आमकां टच करूंक जातात ना. ओके ह्या संवसारांत हाडूंक आमकां कश्ट जाता. त्या देखून मागणें मस्त गरजेचें. मागणें जायत आमकां हर एक लागीं आमकां जाय. ओके. मागणें म्हाका आनी म्हज्या ते देवाक आसचे ते संबंद ते ओके तें जायत आमकां. कितें एक की म्हळ्यार आमकां ते एक उणेपण काल आसा म्हण सांगल्यार तें जावन आसा बोगसणें. केदला मनशेर हांव बोगसूंक रेडी आसना वा हांव बोगसणें दिना वा हांव एक त्या एका विशयांत हांव एक परफेक्ट आसा म्हणून हांव चिंता तेदळा मशेरी म्हज्या मागण्यांत उणेपण आसा म्हणून अर्थ. ओके. हांव मागोंक पुरो दीस रात हांव मागता जावंक पुरो दीस रात हांव बायबल वाचता जावंक पुरो हांव सेवा करता जावंक पुरो हांव थंय वेता हांगा वेता मस्तू सेवा करता जावंक पुरो सगळें करता जावंक पुरो. ओके. खंयच्यान ती काले म्हणटात खंयच्यान ती उणें ना म्हज्या जिवितांत. ओके हें पूर हांव करतां जाल्यार ह्या बोगसण्याक येताना हांव तातूंत काले म्हणटा हांव म्हणटा काले हांव परफेक्ट आसा. आमी थोडे फावटी सांगलें आयकलां जावंक पुरो आमी केलां जावंक पुरो गुर्तून ना. ओके. हांव बोगशितां हांव बोगसणें दितां म्हण सांगून म्हाका तें पुरो काही येना म्हजे भितर. ओके. म्हाका ताका पळयतना काही जायना. ओके. पूण भितर भितर काले आसता. भितर आमच्या दुसऱ्यांत आसता करेक्ट न्ही. आमकां भायर कशें पुरो बरेंत दिसता करेक्ट न्ही. आमी हांसता उलयता सगळें करता सगळें बरें आसता. आमी विचारता कशें आसात तुमी बरीं आसात गी तशें अशें पुरो उलयता. ओके. आमी पूण भितरल्यान काल उडास येता आमकां. तांणी काल्लेंगी एक दीस केल्लें आमकां उडास येता भितरल्यान करेक्ट न्ही. आनी तांकां ते काले मिणी एक आतां सिच्युएशन तांचें पाड आसा जाल्यार आमचे भितर काले येतात आलोचन ओ तुका गी तुका तशेंच जायजें म्हण सांगता हांव भितर करेक्ट न्ही. भायर आमी आसता करेक्ट न्ही. ते आमी पूरो एक्सपिरियन्स केला जावंक पुरो करेक्ट न्ही. त्या एका एरियेंतान आमी केदळा भायर येता त्या टायमार आमकां रिजल्ट पळोवंक जाता. आमी आतां पळया मार्क 11 25 26 24 ब्रदर 24 ओके. इलेवन 24 देखून हांव तुमकां सांगता कितें सकट मागण्यान तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सतमना आनी तें तुमकां मेळटलेंच. ओके. ह्या हांगा शिवाय कालो म्हणटा सांगा वाचा सिस्टर वाचा. ह्या शिवाय मागण्याक तुमी उबे रावतना कोणाचेरी तुमकां कांयपणी विरोध असल्यार तें बक्षिया. तवळ सर्गीचो तुमचो बापूय तुमची पातकां बक्षितलो. ओके पुरो सिस्टर. हांगा आमी पळयलें कितें मागण्यांत तुमी मागतात ते तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सतमाना. कितें जर तुमी मागण्यांत मागतात ते आमकां मेळ्ळांच म्हणून आमी सतमानिचे करेक्ट न्ही. ते आमकां मेळ्ळांच ते मेळटलेंच करेक्ट न्ही. तातूंत आमकां खंयचीय डावट ना. ओके. ऑलरेडी ते आमच्या अकावंटांत येवन पडल्यात करेक्ट न्ही. ऑलरेडी आमचे लागीं आसात कितें आमी ते मागले पुरो आसा. आतां कितें सकडी आमी तोंडसून उसारले कितें सकडी आमी ते उसारले सगळें तें आमचें तें आसा जाल्यार तातूंत कितें सांगता परत्यान त्या उतरांत कितें सांगता ह्या शिवाय मागण्याक तुमी उबे रावतना कोणाचेरी तुमकां विरोध आसल्यार बक्षिया म्हणून सांगता करेक्ट न्ही. त्या दाडा सर्गीसो तुमचो बापय तुमकां तुमची पातकां बक्षितलो. आनी ह्या शिवाय कितें पुरा तुमी मागण्यांत तांकां परत्यान सांगता परत्यान आमी रिपीट करया कितें पुरा तुमी मागण्यांत तुमी मागलां तुमकां मेळ्ळांच मेळटलेंच. ओके. आनी मेन हांगा खंयच्या विशयांत उलयता बोगसण्याच्या विशयांत उलयता करेक्ट न्ही. आमी देवाचें उतर आमी तोंडसून सांगतना वाचतना आमकां कांयपणी एक विरोध आसल्यार कोणा वेर एका एक विरोध आसा जाल्यार ओके थोडे फावटी गोत्त आसून जावंक पुरो गोत्तून आसतना जावंक पुरो. ओके. कोणी आमचे विरोध आयल्यात जावंक पुरो
हांगा काले म्हणटा ते बोक्षिया म्हणून सांगता करेक्ट न्ही एक कीट म्हण येत आमच्या जिवितांत ओके केदळा मशेर हांव बोगसूंक तयार जायना ओके केदळा मशेर हांव मागणाक उबें रावतना म्हजे विरोध कोणी आसूंक पुरो म्हजी आवय बापूय आसूंक पुरो म्हजी घोव बायलां कोणी आसूंक पुरो सजारची आसूंक पुरो भुरगीं आसूंक पुरो वा कोणी आसूंक पुरो ओके आमचे कुटुंबदारां आसूंक पुरो ओके आनी हांव तांचे विरोध राग दवरनू मसूर दवरनू हांव तांचे विरोध वायट चिंतोवन हांव हांगा मागण्याक या हांव हांगा परफेक्ट फारिसेवा बरी म्हणून हांव सामासा म्हणून हांव मागणाक उबें रावता जाल्यार खंडीत जावन ते मागणे आमच्या त्या सर्गीच्या बापा लागीं पावोवंक साध्यत ना करेक्ट न्ही कित्याक कित्याक आमकां ते साध्य ना बोगसूंक आमी ना आमी दुसऱ्यांचे पळोवन चिंतनाका आमच्या जिवितान आमकां गुत्त आसा करेक्ट न्ही करेक्ट न्ही आतां एक थोडे फावटी पयलीं आमच्या जिवितान जाला जावंक पुरो आमकां एक फॅमिली फंक्शनाक वेताना जावंक पुरो या कालय जावंक पुरो ती मनशां येता म्हणटाना आमकां ती रावंक साध्य जायना तांकां फेस करूंक जायना ओके ते कित्या वरवीं जाता आमी कित्याक म्हळ्यार हांवें बोगसूं ना त्या मनशाक भितर दवरलां पळय भितर दवरून खाण गेलां करेक्ट न्ही पूण हांव भायर घालन करतां तांकां पळोवन बरें करून उलयतां हांसतां पुरा वयल्या वयर करेक्ट न्ही आमी चिंतले आमी परफेक्ट आसा हांव सामा आसा म्हणून करेक्ट न्ही कित्याक आमी उलयता न्ही तांचेडे बरें करन करेक्ट न्ही भितर ताणें कालंगी उलयली उतरां आनीकी दूख आसा भितर करेक्ट न्ही कितेंगी ताणें खंयच्यागी टायमार सांगलां ल्हान आसतना केदळागी सांगल्लें ओके पूण आमी तें पुरो भितर दवरन दीस रात आमी मागता ओके खंयच्याकी आन्सर मेळोंकूच मेळना ओके खंयच्या आमच्या मागण्याक जावंकूच मेळना ओके ते कनेक्ट जावंकूच जायना आमकां देवा लागीं ओके देवा लागीं कनेक्ट जावंक कश्ट जाता आमकां करेक्ट न्ही तोंडा उतरां कशें जावंक पुरो तोंडांत देवाची उतरां सांगूंक पुरो जाल्यार ही बापा लागीं कनेक्ट जावंक बापाचो तो मोगाचो अनुभव करूंक वा तेंतान खंयचीय म्हाका एक जवाब तेंता हांव न्हू फाल्यां म्हाका पाटी आन्सर येजे जाल्यार कितले कश्ट जातात करेक्ट न्ही खंयचोय तो ताळो देवाचो ताळो आमकां आयकूंक साध्य आसा साध्यत ना कित्याक म्हळ्यार भितर आसा नाका जाल्लें बरें दवरलां भितर ना बोगसणें आसा मोसूर आसा आनी दुखयल्लें ताणें दुखयल्लें हट कण गेल्लें तें पुरो आमचे भितर आसा ओके करेक्ट न्ही केदाळ आमी बोगसणें दिता तेदाळ काल जाता कशें बोगसणें दिवचें आमी कशें हातूंत हांव भायर येवचें म्हणून आमी पवित्र आत्म्या लागीं विसारचें करेक्ट न्ही पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय म्हाका भायर येवंक ह्या हातूंत म्हाका भायर येवंक जाय म्हाका त्या व्यक्तीक बोगसूंक जाय आमच्या स्वंत बळान तें साध्य आसा गे बोगसूंक हें फस्ट क्वेश्चन बिलकूल जायना करेक्ट न्ही करेक्ट न्ही आमी विचारचें पवित्र आत्म्या लागीं हांगा तुजें उतर आमकां सांगता मागण्याक उबें रावतना तुजे विरोध कोणी आसा जाल्यार म्हजे विरोध कोणी आसा जाल्यार बक्षीचें पयलें फस्ट उतर कितें म्हणटा आमकां मेळ्ळांत म्हणून सतमा न्ही जे करेक्ट तें मेळटलेंच 100% करेक्ट न्ही पूण काले म्हणटात हे पूण 100% मेळचे ते देवान दिल्लो बसवण येता 100% ओके जाल्यार ह्या एका बॉक्सनाच्या हातूंत हांव पाटी आसा जाल्यार ओके तें हांवें पवित्र आत्म्या कडेन विचारूंक जाय म्हाका शिकय हातूंत हांवें कशें भायर येवचें ओके आमी मिसाक येता आमची काणीक आमी भेटयता करेक्ट न्ही ती मानवता गी आमी बॉक्सने दिनासतना मिसाच्या बलिदानान भाग काण घेता जाल्यार वा कितेंय आमी एक काणीक दिता जाल्यार आं जाता गी तें जायना परत आमी कितेंय तो इवन मोग दिवंक पुरो मोग दिल्यार तुजे थंय बॉक्सणें ना जाल्यार काले फायदो करेक्ट न्ही पूण एका वेळार बायलान मोग तो दिवंक हांव करूंक पुरो जाल्यार बॉक्सणें म्हजे थंय ना जाल्यार ताचे विशयांत म्हाका आनीकी डावट आसा जाल्यार आनी म्हाका ताचे विशयांत एक तो मोग आनीकी म्हजे भितर येवना जाल्यार ओके आनीकी म्हाका ते गिल्ट कॉन्शियस भोगता जाल्यार ओके तेंत हांवें सांगलें पळय कोणी एका मनशाक पळयतना थोडी रावनात
त्या मनशा लागीं करेक्ट न्ही वचून सोडतात कित्याक म्हळ्यार तांकां आदलो पुरो उडास येता ताणें म्हाका अशें दुखयल्लें तशें प्रमाणे गिल्ट आसता गिल्ट कॉन्शियस म्हणटा आमी भितर ओके कितले आमी बडा बडा मागता जावंक पुरो देवाक ते कनेक्ट जायना ते करेक्ट न्ही वय कनेक्ट जावंक मस्त कश्ट आसा त्या देखून काल गरजेचें बक्षीचे बोक्साणें मस्त गरजेचें कोणी कालेय करून दित ओके म्हाका दुखोवन दित या कालेय करून दित म्हाका ते पडोवन वचना म्हज्या आनी म्हज्या देवा संबंद इतलेंच पुरो म्हाका हांव देवा सारकें मोग दाखयतांगी आगापे लाव म्हणटात करेक्ट न्ही त्या दाळा मात्र हांवें देवा सारकें तो मोग हांवें दाखयताना ओके आनी तो जेजू कुर्सार तो मेलो कुर्सार ताका जायते दगदनी ताका आयल्यो करेक्ट न्ही पयल्यान तावन आखेर मिशेर जाल्यार तो एक उतार तो उलयल्लो ना करेक्ट न्ही इतले दूख इतले दगदनी भोगताना करेक्ट की ताणें काय सांगलें गी कित्याक म्हाका अशें करतात म्हण सांगो न्हू आं ताणें केदो जाल्यार सांगलां गी म्हाका कितें अशें दग दितात म्हणून न्हू ना ताणें सांगू ना करेक्ट न्ही तर आमी आतां काल करीचे आमी बोक्साणें दिवचे आनी त्या दळा मात्र काल जाता आमच्या जिवितांत आमी बरेंपण पळोवंक शकता करेक्ट न्ही आतां जेजू त्या कश्टा वेळार ते ताणें काल म्हळ्यार एक दुतार सांगलें ते कितें करतात ते नेणांत करेक्ट न्ही पूण आमी कशें करता आमी कशें उलयता आमी बोक्सूच्या विशयांत आमी मस्त फाटी सरता करेक्ट न्ही बोक्सूच्या एरियांत वा कितेंय एक काल म्हणटा तेका एरियांत आमी केदो संपूर्ण घेवन काल म्हणटात पावता हांगा म्हणटा कोणाचेर तुमकां कांय विरोध आसल्यार बोक्षया म्हणटा हांगा त्या दाळा सारकी बापी तुमकां बोक्षितलो म्हण सांगून आतां जेजू आमचे खातीर मेला आमची पातकां ताणें पळयलीं गी आमी मस्त पाड वाटेन आसता आसले हांव करेक्ट न्ही मस्त पाड आमी करनासल्या जाल्यार ते खंयचेय उडास दवरनासतना ताणें आमकां बोगसून कुर्सार मेलो आमचे खातीर तर आमी कालें करीजे आज आमी बोगसूंक आसा पूण आमच्या बळान ते साध्य ना देखून आमी कोणा लागीं सारीजे लागीं बळ विसारीजे समजलें गी तुमकां कोणा जाल्यार काल सांगूंक आसा गी ब्रदर रोनाल्ड ब्रदर पीटर ब्रदर काल आसा गी सांगूंक ना सिस्टर समास फॉरगिवनेस आमी आमच्या बळान दिवंक जायना वय जिसून आमचे खातीर आमकां फॉरगिवनेस दिला आनी हम्म. ते आमी चिंतून आनी आमी पवित्र आत्म्याचे सकत आमी आपणावन ताच्या कृपे वरवीं मात्र आमी फॉरगिवनेस दिवंक जाता नाजाल्यार म्हजे फ्लॅश आयकना वय कित्याक आमी वाडोन आयिल्ले रीत आमी वाडले रीत वा आमी संवसारांत जियोवची रीत आमची सडावत रक्ता मासाच्या प्रमाणे आसल्यान तितले इजी ना पूण देवाच्या उतरांत कोण मनीस घट जाता आनी तो तिरासानेर येता आनी ताचे तावन देवाची कृपा प्रकटीत जाल्ल्यान मात्र आमी हेरांक बोगसूंची सकत आमकां देवाची सकत ती पवित्र आत्म्याद्वारे आमकां लाभता दुसरे कोणाक सांगूंक आसा गी ना सिस्टर ब्रदर एंड करतात गी ब्रदर एंड प्रेयर करचे सिस्टर करा ब्रदर करा ओके ओके मगळ बापा अर्गां तुका दिता बापा आयच्या दिसा बापा तुवें आमकां आमी कशें हेरांक बोगसूचे आनी आमी कशें तुज्या संगतपणांत आमी वाडाचे ह्या विशयांत आमकां तुवें सविस्तार जावन ह्या भयणी मुखांतर तुवें आमकां शिकयलें बापा कित्याक
तुझ्या संगतपणावरवी मात्र आम्ही या संसारांत तुझे सवे आणि पवित्रत्मेच्या एकवटांत आणि जेजू क्रिस्ताच्या मोगांत आम्ही वाडोवंक जाता बापा. कित्याक तुझ्या पुता सवे तुवें मोग तुवें आमकां हेरांक वांटलोय आनी तसो मोग आमी अनुभव करूंक तुज्या भुरग्यांक हर एकल्यांक तुवें आमकां फावो केलाय बापा. तूं आमचो इतलो मोग करताय की तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या खातीर आमी पथकांत आसतना, आमी तुज्या विरोध आसतना तुवें आमकां तुज्या पुताक आमच्या खातीर दंड दिलोय. आनी हाचे वरवीं मात्र आमकां आमच्या जिवितांत उजवाड फांकलो. कित्याक आमी जेजू क्रिस्त सवें आमी ताच्या मरणांत एक जाल्याव, तशेंच तो जिवन जातना आमी नव्यान आमी जिवीत जाल्याव. हाचे वरवीं आमी तुजो मोग ह्या नव्या जिवितांत तुज्या पुताच्या एकवटांत आमी चड आनी चड मोग अनुभव करूंक पावल्या बापा. हें तुवें आमचे थंय केल्ल्या वर्थ्या कृपे खातीर तुका अर्गां दिता बापा. हे मागणें करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आनी पवित्रत्मेच्या मजतीन. आमेन.